हांव वेलेन्सिया सावंतवाडीसान पयलीं सुवातेर हांव देवाक आर्गां दिता आयच्या दिसा खातीर। हांव अर्दे गेली आनी म्हाज्या गाडयेचे ब्रेक काम करिना जालें। हांव खूब भियाली आनी म्हाजे कडेन म्हाजो भुरगो आसलेलो। हांव खूब म्हटल्यार खूब भियाली। मागीर देवाचें नांव घेतलें आनी हांव फुडें येयली आनी म्हाका खंयचेंच गॅरेज मेवना। मागीर हांव फुडें येवन मागीर म्हाका एक गॅरेज मेवलें। देवाचें नांव घेत रावली आनी थिंगासर हांवें गाडयेचें काम केलें आनी हांव फुडें येयली। त्या खातीर हांव धन्य देवाक चड आनी चड आर्गां दिता आयच्या दिसा खातीर। आनी म्हाजी दुसरी घोवायकी जावन आसा म्हाज्या घोवाची। म्हाजो घोव बोटीर काम करता, ताका कामाचेर खूब त्रास दिताले कित्याक तो त्रास सहन करून काम करणारो मनीस, पूण ताका चड आनी चड त्रास दिवंक लागले। ताका लागून तो घरा येवंक सोदतालो। मागीर हांवें ब्रदरीक फोन केलो आनी ब्रदरीक सांगलें अशें अशें आहा म्हणून। ब्रदरीन सांगलें कांय भियेनाका, आपूण ताका मागण्यांत दवरता। आनी थोडे 2 दिसांनी ताका कामाचेर त्रास दिवचो कमी केलो आनी जे त्रास दिताले ते बऱ्या भाशेन ताच्या वांगडा उलोवंक लागले आनी बऱ्या भाशेन ताच्या वांगडा रावंक लागले। त्या खातीर ब्रदरीक हांव थँक्यू म्हणटा आनी धन्य देवाक हांव आर्गां दिता।